An electric cable malfunctioned and caught fire, sending a burning tree branch crashing down onto a busy road. Miraculously, a scooter driver narrowly escaped harms. Authorities are investigating the case of incident and urging residents to remain vigilant for any sign of electrical hazards. We'll continue to monitor development on this story. जो नगरगावसून रोड येला कोदाळ वचपाक ते आमी अशें येतले म्हाज्या फुडें 2 गाडयो आसल्यो म्हणटकच मी ती पर्यंत गेलो म्हाका ती आग पेट्टा ती दिसली म्हणटकच मी रिटर्न येयलो म्हाज्या फुडें आनी एक गाडी वचा तांकां बी चला म्हटलें मी तेंच्या फाटल्यान गेलो गेलो एक स्फोट जालो आनी तो केबल आसलो तो झाडार पेटोवंक चालू आसलो स्फोट जाल्या उपरांत मी फुडें गेल्या उपरांत तेंच्या हतीसर तेवो काम चालू आसलें तांकां सांगल्या उपरांत ते म्हणले इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटान फोन करता म्हणले फुडें म्हणटकच ते फोन करूंक आनी मी बी फोन करी हेंचो रिंग जाय ते इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटवाले फोन घेयना आले म्हणटकच दुसरो स्फोट जालो तो वांगडा खानो पडलो ही लायन गेली जर तेंच्यांनी जर त्या टायमार फोन घेतलेलो 5 मिनटां पयलीं आनी जर कांय तरी केल्लें परिस्थिती आयज हांगा जावची नसली आनी हेंच्या जे ऑफिसान फोन आसा पळय ते टायम टू टायम तेंच्यांनी रिसीव केले जाल्यार ही दुर्घटना आयज जावची नसली न्हू एक्झॅक्ट हांगा जाला कितें आतां एक्झॅक्ट म्हटल्यार आमच्या पयलीं 15 मिनटां हांगासर मोठी आग पेट्टा कित्याक पेट्टले हे पळय केबल तुमकां जळयले दिसतले हेंका मोठी एकदम आग ओके आनी एक केबल आसलो तो झाडाचेर पेट्टा हय मागीर केबल पेटल्या उपरांत कितें जालें हांगा केबल पेटल्या उपरांत एक स्फोट पयलो जालो ओके मोठो जालो तेच्या उपरांत आमी हांगासून गेले फुडें ती भुरगीं आसली तांकां चला म्हटलें आमी गेले बघताले होती गेले रेंजीक रावले आनी हांकां इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटान फोन करी ते रिसीव करून तेंचे ते ती फुडें गाडी कामाची आसा तेंचो तो एक कोण तरी आसलो तो बी फोन करी तेजे फोन रिसीव करिना जाले आनी 2 मिनटांनी जो परत दुसरो स्फोट जालो तो वांगडा झाड पडले हांगा